ಗಾನ ಸಂಖ್ಯೆ 292. Dolop Jesu mogal udar Kitlo mowal istam so Amche sangi disrat rauta Amka samban salaita ताचे बगर हेर कोण आसा संपूर्ण प्रीत मोकतलो तासो सांगात आमकां दिता वांटो दैवीक मोगासो Taci che divorti Caculti sodorioto Vici catmiak potlunderta Aplas rattanarnaita Tatangavopsun Kurpeshilyanetaita Aplis ratmastanka kavun Tanchetaito yeksata Galista susomia Sasnatan mokarteya Mantan saibatu supkar Serpodan kau namaskar Satu amso istya sasnan Jini satas kabari Nirmiyami bogumtuka Rup-rupagi sergari. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Argan tuka sumia Jesu. Oglap tuka sumia Jesu. Maima tuka sumia Jesu. Aradan tuka sumia Jesu. Vandan tuka sumia Jesu. Aradan tuka sumia Jesu. Hogol shitan tuka sumia Jesu. Vanditan tuka sumia Jesu. Jai jai tuka sumia Jesu. Hoglik tuka sumia Jesu. Stuti tuka sumia Jesu. Varnitan tuka sumia Jesu. Hogol shitan tuka sumia Jesu. Erga aradan tuka sumia Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आमकांच सोमयाच्या पांयां मी आता समर्पित करया. सर्गांनी संसार रचलेलो सोमी जेसू तुझ्या पांयां आमी दिंबी घाल्या. आमी सोमेस्तांक आमचें नांव काण आपणा लागीं आपयिल्लो जेसू आतां तुजे मुखार आसा. ह्या जिणयेच्या तारवार तूं पैणकर नासतना अनिरीक्ष रितीन लारां तुझ्या तारवाक मारतात. सबारपटी आमची जिणी बुडच्या स्थितेक गेल्या. त्या दीस सोमी आपल्या शिसा सांगता त्या दोनीर पैणकर नासतना तांची दोन लारांक सांपडता.
होय जेजू तांच्या संगता आसलो तें खरें, पूण शिस सक्कडी दोन बुडान अशें आपले प्रयत्न ते करतात. लारां वैरान वयर दोणीक मारता आसतना ते भियेतात. अख्रेक आमच्यान आनी कांय करूंक साध्य ना म्हणटा आसतना सगळे शिस आकांतान बोव मारतात. सोम्या आमी बुडते आसां, सोम्या आमी बुडते आसां. अस्त्यत्त परिस्थितींत आमी सोम्याच्या पांयांतळा आयल्या जावंक पुरो. आमच्या जिणयेंत एक ना एक रितीन आमी बुडते आसांक जावंक पुरो. भलायकी नासतना, समाधान नासतना, कुटुंबांत शांती समाधान होगडावन आमी बुडते आसांक जावंक पुरो. आज सोम्याच्या पांयांतळी आमी मागोवंक आयल्या, सोम्या आमी बुडते आसां, पूण तुजो आनी मोग म्हजो मोग करचो सोमी जेजू. म्हजें आनी तुजें नांव ताच्या तळा आतार बरयिल्लो सोमी जेजू म्हणटा, भिये नाका, भिये नाका, हांव आसां तुज्या सांगाता. तिरस्सणेन म्हजेर पातळी दवरून तूं मागशी जाल्यार तें तुका मेळटलें. तर आमकांच सोम्याच्या पांयांतळी आमी समर्पया. आमी वोवन हाडिल्लीं सगळीं वोजीं सोम्याच्या पांयांतळा ती आमी समर्पया. आमकांच सोम्या हाती दिवया. ताचे गायेल्ले हात आमचे मोग करचे हात जावन आसात. ताचे गायेल्ले हात आमकां सुडका दिवचे हात जावन आसात. ताचे गायेल्ले हात आमकां भलायकी दिवचे हात जावन आसात. ताचे गायेल्ले हात आमकां समाधान दिवचे हात ते जावन आसात. ताचे गायेल्ले हात आमकां धैर्यान भरचे हात ते जावन आसात. ताचे गायेल्ले हात आमकां बरवशान भरचे हात जावन आसात. ताचे गायेल्ले हात आमचे हात धरून म्हणटात, भिये नाका, हांव आसां तुजे सांगाता. दोळे आमचे दांभिया, आमची सगळी जिणी सोम्याक समर्पीत करया. तो सोमी आमचो मोग करचो जावन आसा. आमकां दैवीक सक्तेन बरसो जावन आसा. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा. महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या. कृपे सागोरा दर्शन दे, कृपे सागोरा दर्शन दे. कृपे सागोरा दर्शन दे, कृपे सागोरा दर्शन दे. तुझे लागी आयल्या ये सोम्या, तुझे लागी आयल्या ये सोम्या. महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा. महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा. तुझे लागी आयल्या
ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे राया सर्गींच्या दर्शन दे तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या शांती सागोरा दर्शन दे शांती सागोरा दर्शन दे शांती सागोरा दर्शन दे शांती सागोरा दर्शन दे तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा महिमानी स्तुती तुका जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या राया सर्गींच्या समाधान दे राया सर्गींच्या समाधान दे राया सर्गींच्या समाधान दे राया सर्गींच्या समाधान दे तुझे लागी आयल्या ये सौम्या तुझे लागी आयल्या ये सौम्या स्तुती आणि महिमा जाऊं सदा तुझे लागी आयल्या ये सौम्या सक्रमेंटात असल्या सौम्या जेसू तुझेर पात येऊन तुझी कृपा मागून तुझे आशीर्वाद घेऊंक आम्ही सगळे तुझे लागी आयल्या काही दोघी आत एक म्हज्या नांवान संगाता मेळोवन मागतात की तांच्या संगाता हांव आसां म्हूण तुवें सांगलां सौम्या तर त्यात खऱ्या बोवाडतान त्यात खऱ्या बरोवशान सौम्या आमी तुजे लागीं आयल्या तुजें दर्शन आमकां दी जेसू सुवांच्या वांजेलान 6व्या अध्यायांत वळ 37 तुवें सांगलां की बोवाडतान जो कोण म्हजे सरशीं येता ताका हांव पयस करिसो ना तर सौम्या आमचो बोवाड तुवें पळयलाय आमी मागच्या पयलेंच आमी जें कितें मागता म्हणलें तुका कळीत आसा आमी आमच्या वैयक्तीक जिणयेंत आनी कुटुंबाचे वेतांत सश्चे कश्ट तुवें पळयल्याय कश्ट तेल्यान वचन वयतल्यान तुमी सगळीं म्हजे सरशीं येया
हांव तुमकां विशेव दिता म्हूण तुवें बसयलां. तर सोमया तो खरो विशेव आज मागोवंक हांगा आमी आयल्या वाजता. आमचेर तुजी दया दाखय. आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमी कोणा पासत मागता गे तांचेर सोमया तुज्या काकुळतीन बर म्हूण आमी मागता. अर्गां तुका सोमया जेजू, होगळीक तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू, महिमा तुका सोमया जेजू, अरदान तुका सोमया जेजू, होगळशेतान तुका सोमया जेजू, वंदितान तुका सोमया जेजू, सोमया जेजू, सोमया जेजू. तुज्या पांयां तळा म्हाका येवंक आज तुवें आशिर्वादीत केल्ल्या पासत म्हाकाच ह्या घडये हांव तुका समर्पितां. सोमया जेजू, सांत आंतोणीच्या ह्या पुणशेतांत तुका हांवें आराधन करूंक म्हाका तुवें मेजून काडल्याक सोमया जेजू अर्गां स्तुती महिमा. सोमया जेजू, सोमया जेजू, तुवें म्हज्या जिणयेंत केल्ल्या सोर उपकारा पासत हांव तुका अर्गां दितां. हे दळमणसर सोर पिडेतावन अनवरातावन म्हाका राखून व्हेल्ल्या पासत सोमया जेजू हांव तुका अर्गां दितां. म्हाका एक कुटाम दिल्ल्या पासत तें कुटाम हे दळमणसर तुवें राखून व्हेल्ल्या पासत सोर अनवारांतलें, विघ्नांतलें, अपायांतलें, अवघडांतलें म्हाका राखल्या पासत गडगड्या जगणलांतलें, वाऱ्या वादळांतलें म्हजें घर, म्हजें घराणें तुवें राखून व्हेल्ल्या पासत सोमया जेजू हांव तुका अर्गां दितां, अर्गां दितां. सोमया हे दळमणसर हांवें तुका अर्गां दिवंक सुकल्ल्या सोर घडितां पासत आज हांव तुका अर्गां दितां. हालेलुया, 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 हालेलुया. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कशी आसात? हा? बरी आसात. सत गी, पोटी गी. हा? सत. म्हजे मुखार सांगा नाका, जेजूआ सांगा. सत गी, पोटी गी, तुमी बरी आसात म्हणलें सत गी, पोटी गी. हा? इतल्या दिसाच्या की आज बरी आसा पूण तुमची तोंडां पळयतना उज्यांत घाल्ल्या वांयग्यां बरें दिसतात म्हाका. चटणी करूंक वांयगें उज्यांत घालतात. हा? उज्यांतलें भायर काडटना तें वांयगें कशें जाता? तशें येतात. गोत्तुना म्हाका वत चड आसलें गिनी सोलोन आयल्यात गे काले म्हणून गोत्तुना. पूण मग अशें न्हू आमी बायल्या देखीक म्हणटा हांव बरी आसा वय मो. हां पूण भितरले भितर रडचें दुसऱ्यांक कोणाकी कळना. हां भितर सबार संगते पसत आमी रडोन आसां, सबार संगते पसत बेजाराय आमी उसारता, सबार संगते पसत देवा लागीं गुणगुणता,
सोमिया हें कित्याक तुवें म्हाका केलें, हें कित्याक अशें केलें, तें कित्याक अशें केलें. कित्याक म्हळ्यार आमी एकलींत आसलीं जाल्यार हांव संतोशान आसतालें. हांव आमचे शेजारचीं आसात, आमचे सैरीं दैरीं आसात, वयगी न्ही. हां, ती मागण्याक येनात, आरामार आसात. हांव हप्त्याक हांगा येता जाल्यार म्हजे कश्ट देवच. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. कित्याक आमचीच जिणी आमकां देवान दिल्ली जाल्यार आमी कांय बेजाराय पावती ना. आमी संतोशान आसताले. आमच्या शेजारच्यांक आमकां दिलां, आमच्या सैऱ्या दैऱ्यांक दिलां, आनी 2 दोळेय ताका दिश्ट दिल्या. ताची दिश्ट म्हूण काडली जाल्यारय आमी संतोशान आसताले. कित्याक ते आमच्या दोळ्यांक दिसते नातले. पूण आमच्या दोळ्या मुखार तांणी 2 माळयांचें घर बांदता आसतना आमकां 25 वर्सांनी नाळ्यांच्या घरांत आसून तांणी 4 टेरेसाचें बिल्डींग बांद इनॉग्रेशन करता आसतना देवा कडेन सांगनासतना रावूंक जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. तर मगाच्यान हप्त्याक आमी ह्या पुणशेताक कित्याक येता, कित्याक येता. हर एका हप्त्यांत हांगा सुखान आसतना येवचीं आसात. तुमी कित्याक येतात सांगा म्हाका. हां, बेश्टें. हां हां, देवा लागीं उलोवंक आमी येता. ओके, एक सत गजाल. मागीर हप्त्याक जेजूसाची लागीं जावंक, आशिर्वाद जडूंक. हां हां, आमकां देवाचें बेसांव जोडकाण घेवंक खंयचेय न्ही. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. हर एकाकी एक वेळ आसा म्हूण सांगून आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता. हर एकाकी एक वेळ आसा. लावंकी एक वेळ आसा, उमटून काडूंकी एक वेळ आसा, बांदूंकी एक वेळ आसा, काण उडोवंकी एक वेळ आसा, मोग करूंकी एक वेळ आसा, द्वेश करूंकी एक वेळ आसा. आमी हर एकाकी वेळ दिवंक आमकां कळीत आसा. वयगी न्ही, वयगी न्ही. हां, सकाळीं उठोन दांत घासूंक कोणीय विसरनात. वयगी न्ही. हां, च्या पिवंक कोणी विसरनात. हर एकाकी वेळ आसा. पळया, पयलें पुरा सैरीं दैरी आमच्या घरा आयिल्ल्या वेळार भितर आयिल्ले तक्षण काले विसरतालीं, एक ग्लास उदक दी बा म्हणटालीं. वयगी आतां आयिल्ले क्षणां चार्जर आसा गे म्हूण सारतात. वयगी न्ही. मोबायल चार्जर आसा गे म्हूण सारतात. तुमी चार्जर ना म्हळ्यार नेक्स्ट टायम आतां तुमच्या घरांत ती पांय दवरनात, तांगेर चार्जर ना गो. प्रेज द लॉर्ड. हां, कित्याक पळया, आमी घरांतल्यान भायर येता आसतना आमचे मोबायल चार्ज करून हाडूंक विसरता गी ना. आनी आमी घरांतल्यान भायर येता आसतना आमच्या पर्स, ATM कार्ड, पयशे कांय विसरना. घरा एक आमी कारखान गेला जाल्यार टायमाक सर्वीस करूंक आमी विसरता गी ना. पूण आमची आध्यात्मीक जिणेक कितलो वेळ दिला. आमी हर एकलीं काम करता. आमी आज बिजी जावन आसा. हर एकलीं आमी कोणाक विसरल्यार ल्हान भुरग्यां तावन 100 वर्सां प्राय पर्यंत सक्कडी काम करतात. सक्कडी सांगतात बिजी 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 बिजी. टायमच मेळना. खंयच्याक टायम मेळना. मागण्याक मात्र टायम मेळना. उरल्या सक्कडाक टायम मेळटा. एक ल्हान काणी तुमच्या मुखार दवरता. एका कंपनीन एकल्याक रूख कातरचें काम दिलें. रूख कातरचें काम दिलें. अशें काम उलयता आसतना ताका रुखालेकान मोजीर म्हूण सांगून तांणी फिक्स केलें. तूं कितले रूख कातरताय तितली मोजीर तुका आमी दिता. बारी खुशी जाली हाका. रूख कातरूंक सुरू केलें ताणें.
एका म्हयन्यांत बरी मजीर मेळ्ळी ताका. पूण म्हयनो गेल्ले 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 बरी हाजे रूख कातरचो वेळ चड जालो, रूख उणें जावंक आयलें. कंपनीन चिंतलें हाका आनी कामाक आमी दवरल्यार आमकां जाय तितले रूख मेळनात, फॅक्ट्रीक जाय तितले रूख मेळनात म्हणून आनी एकल्या कामागाराक तांणी नेमलें. स्वतान 2 जण कामागार जाले. ताकाय हाका कितलो सांबाळ तांणी फिक्स केलो गी तितलो तो सांबाळ फिक्स केलो. 1 म्हयनो जाल्या उपरांत असो सांबाळ तितलोच 1000 रुपया हाका दिलो. पूण नवो आयिल्लो पळय ताका 1500 दिवंक सुरू केले. दुसऱ्या हप्त्यांत असो सांबाळ 900 रुपये जालो, तासो 1750 ताका दिले. थर्ड हप्त्यांत ताका 2000 दिले, हाका 800 रुपये दिले. पयलें कामाक सेरवल्ल्या मनशाक इल्लो राग आयलो. हांव कामाक सेरवून 3 म्हयने जाले, पूण म्हाका दिसान दीस सांबाळ उणो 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 तुमी दितात. पोर सेरवल्लो तो, ताका आज 2000 रुपये सांबाळ दितात, तें कशें? ना, ताचें काम बरें जातें आसा, तुजें काम उणें उणें जातें आसा. हांवूय 8 वरांक येता, तोय 8 वरांक येता. हांवूय 5 वरां काम सोडटा, तोय 5 वरां काम सोडटा. तर ताका कित्याक चड सांबाळ? तें तुवें ताचे कडेन ते विचारचें. ताका कित्याक चड सांबाळ मेळटा म्हणून तुवें ताचे कडेन विचारचें म्हळें. सामा ओ मनीस पयलें कामाक सेरवल्लो दुसऱ्या फावटी कामाक सेरवल्ले कडेन म्हणालो, तुका कित्याक चड सांबाळ मेळटा? ताका तो म्हणालो, हांव मोदें मोदें इल्लो वेळ विशेव घेता. हांव मोदें मोदें इल्लो वेळ विशेव घेता. अरे, तूं विशेव घेताय जाल्यार तुका चड सांबाळ गे. हांव एक घडी बसनासतना काम करते आसा, म्हाका सांबाळ उणो. ताका दुसरे फावटी कामाक सेरवल्लो म्हणालो, हांव विशेव घेता, बेश्टें विशेव घेना. विशेव घेता आसतना म्हजी कुडार हांव पात्तां, तूं पात्ताय गी. अयो, कुडार पाजूंक म्हाका खंय वेळ? कुडार पाजूंक म्हाका वेळ ना बा. हांवें चड रूख कातर त्या देखून हांव रूख कातरते आसा. ताका हो म्हणालो, तूं रूख कातरताय न्हीज, कुडार बड्ड जाल्या, ती इल्ली पाजल्यार रूख एग्गी सकला पडटा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आमी हप्त्याक देवा सरशी येवचें, बेसांवां जोडूंक तें जोडूंक वयी, पूण आमची आध्यात्मीक जिणयेची कुडार पासूंक. ती पाजिना जाल्यार आमी बड्ड जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. आतां आमची सगळ्यांची आध्यात्मीक जिणयेची कुडार बड्ड जाल्या. कित्या खातीर? कोरोना. आतां आयला ओमेरिकान, ओमिक्रॉन. ते हिंदुवांचोय आसा, क्रिस्तांचोय आसा, मुस्लिमूय आसा. ओमेरिकान, ओमिक्रॉन. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ह्या टीव्हीच्यांक एक बॉम्ब मारूंक एक दुसरो विशय ना. आयकल्ल्यान तो पुरा गुड घालून तांतयान दवरूंक घरा भितर तो बसल्या आमी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. होय, आतां पळया, मिसाक येवचें आमकां विसर पडल्या. सगळ्यांक आमकां संवय जाला. कालें हांव आतां ऑनलायनारच मीस म्हजें, ऑनलायनारच मीस. ओय गे, कितले तेंप जालो ऑनलायनार मीस आयकोन? हांव सुमार 1 म्हयने जाले ऑनलायनार मीस आयकोन. अमेझॉनांत कुमगार ऑनलायनार हाड खा. या जोमोटोंत कुमगार मेळटा म्हण पळय, ऑनलायनार घरा येवंक पुरो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्यान ऑनलायनार मीस आयक येत, पूण आमचे मीस कंप्लीट जायचे जाल्यार आमी कुमगार घेजयत.
कुमगार घेन हाडल्यार मीस तुजे अर्देंत. प्रेज द लॉर्ड. आनी आमकां ही गरजेंत बसून सगळे मीस आयकोंक जायना आनी घरा बसून ऑनलायनार खाले मीस आयकतात की देवूत जाणा. थोडी आमच्या बापातावन वासप आयकोन बागडे बाजूंक येतात आनी पयलें वासप जाल्ल्या तक्षण च्याक उदक दवरतात आनी च्या पिवून जाल्या उपरांत दुसरें वासप आयकतात. दुसरें वासप आयकत आसतना सकले घरची लिल्ली बाई येवन तिची खोबरो तें शर्माव आमकां ऑनलायनार मीस शर्माव मात्र लिल्ली बायन दिवनचो कुशीच्या घरचे तुका गोताय गो. सांज जाताना मीस आखेर जाता आमचें. मीस आयकलें. प्रेज द लॉर्ड. ना, आमची आध्यात्मीक जिणयेची कुडार ती पासूंक आसा. ती शार्प जाल्यार मात्र आमी देवा सरशीन रावयेत. या देव आमकां आशिर्वादीत करता म्हणलें आमकां कळीत जाता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 तर मग अशा भावान आनी भयणीनो थोडो वेळ आमच्या आध्यात्मीक जिणये विशीं नियाळ करूंक आमी हो वेळ करसी. आतां आमी खंयच्या काळार आसा? आद्वेंताच्या काळार आसा. आद्वेंताचो काळ म्हळ्यार सोमी जेजू आमचे थंय येता. आमकां ताचें दर्शन दिवंक येता म्हणलो अर्थ. पूण मगाच्या भावान आनी भयणीनो सोमी आई लागीं नांगी. संवसाराक सोमी जेजू आई लागीं ना. आयला मागीर आमी परत्यान तो येता येता म्हणचें घाल्याक ये जेजू आमच्या सोम्या. तर जेजू ह्या संवसाराक 2000 वर्सां आदीं आयला खंय. परत्यान ताच्या येण्याक आमी तयार जावचें म्हळ्यार अर्थ कितें? प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तर ताच्या पयलें येणें ह्या संवसाराक जालां केदाळा 2000 वर्सां पयलें गर्दनाच्या गोट्यांत तो जल्मोन आमच्या मदें तो आयला. परत्यान तो गर्दनाच्या गोट्यांत जल्मोन येना. तें खंडीत मू हां. परत्यान तो गर्दनाच्या गोट्यान जल्मोन येना. तो दुसरे पटी येता ह्या संवसाराक केदाळा 11 वय मू. आद्वेंताचो काळ आमी सुरू करच्या पयलें 3 हप्त्यांनी आयकलें जेजू येता. गडगडे झगडाने जातात. संवसारार परिवर्तन जाता. केदाळा येता? कळिता गी येता येता म्हणटात. हा TV 9 सांगलें आमी सगळें पातयलें हांव. केदाळा 2012 ಡಿಸೆಂಬರ್ 22ನೇ ತಾರೀಕಿಗೆ ಆಖೇರ್ जाता म्हळे मो. हां हां आखेर जालोय ना. सुमार 1980-90 इसवेंत एक उलोवणें आसलें जेजू केदाळा येता. हां हां 2000 वर्सां काल्याक जेजून 2 बोटां दाखयल्यांत. वय मो. हां जेजूच्या पवित्र काळजांत जेजून हात उबारून 2 बोटां दाखयल्यांत. वय मो. हां 2000 येता म्हण राखले हांव आमी. आयलो गी ना. त्या दाळा ड्रॉइंग करच्यांनी इल्लें चिंतलें जेजू 2000 येवना आनी एक बोट इल्लें उखलून सोडया म्हणून. आतांच्या पिक्चरांनी पळया जेजूच्या पवित्र काळजांत एक बोट अर्दें उखलना म्हळ्यार 2,500. मागीर ताई येना जाल्यार हें बोट नीट करून सोडया. 3000 येता म्हण. ಒಟ್ಟುಕ आमकां मुखार गेल्लें तितलें बरें. पूण मोगाचें न्हू तो अंत केदाळा येता म्हूण सांगोन जेजूकी गोत्तू ना देवदूतांकी गोत्तू ना. कळीत आसचें एकल्याक मात्र कोणाक? हा देवा बापाक मात्र. पूण आमी यूट्यूबार आनी पुरा आयकत आसतना सुमार ब्रदर्स पुरा शर्माव दितात. आयलो आयलोत्तू कुंदापुर आसा म्हणटात. यूट्यूबार आयकतात तुमी पुरा. पूण पवित्र बूक म्हणटा बापाक मात्र कळीत आसा
जेजू की तो दीस ती वेळ घडी कळीत ना. पूण मोगाशे न्हू आमी बायबल गमन दिवन वाचलें जाल्यार ह्या 2 येण्या मोदें जेजूचे 4 येणी आमच्या मोदें जाते आसात सदांच. जेजूची 4 येणी आमच्या मोदें जाते आसा. देव येता आनी वेता, 4 रितीन आमचे मोदें येता आनी वेता. तें आमी वळखून काण गेल्यार अकरेक जेजू केदाळा आयल्यार वण्णी आमी तयार जावयेत. तर आमच्या दोळ्यांक दिश्टीक पडनातली जेजूची 4 येणी खंयचीं ती. तिसरें येणें सोमयाचें तिसरें येणें जेजू हर एक दीस मिसाच्या बलिदानांत आराधनांत आमचे मोदें येता. ताका आमी वळखून काण गेलां की जेजूचें तिसरें येणें येवकरिस्ता मुखांतर आमचें मोदें जाता. हांव सर्गींतावन देवोन आयिल्लो जिवो उंडो, जो कोण म्हाका सेवता तो सासना की जियेता. तर सोमी जेजू हर एका मिसाच्या बलिदानांत आमचे मोदें येता आनी हर एका मिसाच्या बलिदानांत ताका आमी सेवता. तो आमचे भितर येता उंड्या रुपार ताचें येणें आमकां जाता. जर आमी ताका वळखून घेवंक ना, पयलें येणें दुसरें येणें तें लेखाक खंडिती येना, तें बायल्या देखीक मात्र जावन आसा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तर मोगाचें आमी भाग घेवचें आराधन, आमी भाग घेवचें मिसाचें बलिदान, आमी घेवचो ह्या सेवचो तो कुमगार सोम्या जेजूकूच आमी सेवता. त्या खातीरच मदर तेरेसा सांगता, म्हजो दीस हांव 1 घंट्याच्या आराधना मुखांतर आरंभ करता. उरले 23 घंटे हांव दुर्बळ्यान थंय सोम्याक पळयता. तुमचें मिसाचें बलिदान 1 घंट्यान आखेर जाता, पूण उरले 23 घंटे तूं खंयच्या रितीन जियेताय गे, तुवें कोणाक सेवलय म्हूण तूं दाखयताय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. तर जेजू येवकरिस्त मुखांतर आमचें मोदें ताचें तिसरें येणें जाता आसतना ताका वळखून काणी घेवंक जाय आसली कृपा सोम्या लागीं आमी मागोवन काणी घेवया. जेजूचें 4थें येणें तें जावचें देवाच्या उतरा मुखांतर. देवाचें उतार जिवें, तें मेल्लें उतार न्हय. तें देखून आमचें परिवर्तन रितीरेंत जायना, देवाच्या उतराद्वारी जाता म्हणलें आमी सगळ्यांनी वळखून काणगे जाय. त्या खातीर आमी हर एकल्यांनी आमचेंच म्हणलें मोबायल कशें आमी दवरून काण गेलां गे, आमचीच म्हणलें पर्स आमी कशें दवरून काण गेलां गे, आमचीच म्हणली प्लेट, आमचीच म्हणलो लोटो च्या पिवंक. थोड्यांक तांच्या लोट्यांतूच दिजे पळय. म्हजो लोटो खंय गेलो गो, म्हजें मग्ग खंय गेलें गो म्हणी सारतात वय मग. आनी थोड्यांक इगर्जेंक आयल्या वेळार पळय तांणी येवन अशें पळोवंक म्हळ्यार तांणी तांचो बांक तो रिजर्व करून दवरतात. त्यात बांकार बसून मीस आयकल्यार मात्र तांकां मीस आयकल्ले बरी. त्या दीस कोण पुणी एकलो नवो सैरो येवन तातूंत बसलो, घरा वचून सांगतात, आज म्हाका मीस आयकल्ले बरेंत जावना गो, म्हज्या बांकार कोण गे सैतान येवन बसलो. पळया तोच जागो. तशेंच तुमच्या जिणयेंत तुमचो म्हणलो बायबल तुमकां आसूं दी. कित्याक त्या बायबला मुखांतर जेजू तुमचे लागीं उलयता. थोड्यांनी सांगल्लें आसा म्हाका, फादर हांवें इतल्यो रितीऱ्यो केल्यात, इतल्या पाद्रबांचे शर्माव आयकल्यात, पूण म्हजें परिवर्तनंत जावना न्ही फादर. देवान म्हाका परिवर्तनंत करूना न्ही. शर्मावान कोणी परिवर्तन जायनात. परिवर्तन जावचें जाल्यार देवाच्या उतरान. त्या देखून
मोगाच्यानो म्हजी येदोळता 2606 ಈ आज हांवें दिवची तुमकां दिवची रितीर 2606 रितीर सुमार जाणांनी तांची साक्ष दिल्या आतांनी सुमार जाणांनी तांची साक्ष दिल्या पूण येदोळ म्हणसर 2605 रितीरेंती काल म्हजी रितीर बेंगळूर आल्ली बेंगळूर काल मुगदून काल सकाळी हांव इशीन आयलो मात्र कोणे येदोळ म्हणसर खंयच्या एका व्यक्तीने म्हाका सगळो बायबल म्हाका परिवर्तन केलो म्हण कोणेय सांगल्लें ना तांणी सांगल्लें म्हाका देवाचें एकच एक उतार म्हाका परिवर्तन जालें फादर हांव पिडेंत आसलो हांव खंतींत आसलो हांव बेजारायंत आसलो हांव जीवघात करूंक आशेतालो पूण देवाचें एकच एक उतर म्हाका बदलिलें तें उतर तुजें करून काणगे जाय जाल्यार तुवें बायबल वाचीसय खंयी तें पूर्ण दवरलां त्या बायबलांत दाट बायबल आसा पळय तातूंत तुज्या जिणयेचें परिवर्तनाचें उतार आसा पळय तें देवान खंयी दवरलां तें तुवें सोदून काडीसय तें तुका मेळ्ळें जेजूचें येणें तुजेर आयलें म्हूण अर्थ त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हर एक दिसी अकरेक तुमच्या जिणयेचें अकरेचें काम म्हळ्यार गॅस बंद करचें न्ही फाटलें बागेल घालचें न्ही बायलो लायट घालचें न्ही वोल वोण्ण न्हिदचें न्ही अकरेचें काम न्हिदच्या पयलें बेड्डाच्या कुशीक दवरलो बायबल आहा पळय तो ओपन करून तांतलीं 2 उतरां वाचून न्हिदचें खंय पुणी देवान तुमकां टिकेट दिली वायट कार्ड एंट्री वयर वायट कार्ड एंट्री म्हणटात पळय हां कांय इंटरव्यू ना कांय ना डायरेक्ट कित्याक एकत्ती एका उद्देशान तो लास्टाक ताणें केल्लें काम कालें म्हळ्यार देवाचें उतर वाचून न्हिदलो तें तुका टाक प्रेज द लॉर्ड त्या देखून न्हिदोंगेच्या पयलें वॉट्सॅपांत कालें मेसेज आयल्या फेसबुकांत कालें धाडचें तें चिंतचें नाका ताचें तें पयलेंत मुगदून सोडा तें पयलेंत मुगदून सोडा स्टेटस घालचें तें घालचें हें घालचें पुरो पयलें मुगदून न्हिदच्या पयलें देवाचें एक उतर वाचून न्हिदा स्वस्त न्हिदी येता प्रेज द लॉर्ड सो 4थें येणें जेजूचें 4थें येणें जावचेंच खंय देवाच्या उतरांत जेजूचें 5वें येणें तें समुदायान जाता तुमच्या कुटुंबान जाता खंय 2 या 3 म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात गी तांचे मदगात कोण आसा हांव आसा म्हूण सांगलां हांव येता म्हूण जेजून सांगलां खंय 2 या 3 म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात गी थंय हांव आसा तुमी आराधनाक सेरवल्ल्या वेळार मिसाच्या बलिदानाक सांगाता मेळ्ळ्या वेळार कुटुंबाच्या तेर्साक सांगाता मेळ्ळ्या वेळार समुदायाच्या मागण्याक सांगाता मेळ्ळ्या वेळार जेजू तुमच्या सांगाता आसा जो कोण व्यक्ती त्या समुदायातान चुकता ताचे मुखांतूच सैतान भितर येता वोय खंय इल्लेशें सुटल्या थंयत गोरवां भितर रिकतात बेगिनी कुटुंबा जिवितान जाल्यार कुटुंबाचो तेर्स मागणें आमच्या कुटुंबाचें जिवीत शार्प करूंक आसचें एक साधन इल्लो वेळ सोम्या सांगाता कोर्सूंक इवन जेजून आपल्या शिसांक धाडलें दोगांक ते हळ्ळेक आनी ते वचोन फाटीं आयिल्ल्या वेळार सोमी सांगता या इल्लो विशेव आमी घेवया आमच्या कामा मदें आमच्या तेंतेसवा मदें आमच्या टेन्शना मदें थोडो वेळ आमी सोम्याक दिल्ल्या वेळार आमची आध्यात्मीक जिणी जेजू शार्प करता तर कुटुंबा जिवितांत कुटुंबाच्या मागण्या वेळार सोमी आमचे मदगात येता हें 5वें येणें पयलें येणें दुसरें लास्टाक जाता
तिसरें येवकारिस्ता मुखांतर जेजू येता म्हळें, चवथें देवाच्या उतरां मुखांतर जेजू आमचें मोदें येता म्हळें, पांचवें खंय दोग या तेग म्हज्या सांगातान रावतात की जेजू आमचे मदगात आसा म्हळें. सवें म्हज्या ल्हाना भावाक तुमी कितें केलें गी तेंच म्हाका तुमी केलें. खेरे कट्टे ह्या चापलाक येवंक वयर येवंक कितलीं मेटां आसात? शी म्हज्या इतलीं वर्सां आयलीं हांव ते मॅटच लॅक करूना न्हू गो. पळय आज फादरावान विचारलें कितलीं आसतीत सकयल तावन वयर येवंक. आतां वेताना लॅक करून वसाय ते. प्रेज द लॉर्ड. पळय सुमारात 10-15 मेटां म्हणी आसात. तर म्हाका सांगा सर्गाक वचोवंक कितलीं मेटां? सर्गाक कितलीं मेटां? गोत्तू ना म्हळ्यार तुमी बायबल वाचूना म्हण अर्थ. बायबलांत सांगल्यांत सर्गाक कितलीं मेटां म्हण. करेक्ट मेटां बायबलांत आसात. अंदाज कितले आसतीत? 7 गी. हां करेक्ट सांगलें. 7 साक्रामेंत. आयडिया दावडायली. 7 चड जाली. थोड्यांनी मतीन चिंतलें सांगूंक ना 10 आसतीत कोण ना म्हण. तुमचें तोंड पळयतना कळ्ळें म्हाका 10 आसतीत म्हण. ताणें 7च बारी चड जाली म्हळ्यार आमी वगत बसया काल्याक बेश्टी म्हळ्यार 10 मेटां म्हळ्यार थोड्यांनी कालें चिंतलां 10 उपादेस म्हण. ना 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 तुमकां सकडोंक एक पुटी शॉक मारले बरी जायत. स्वर्गाक वचोंक कश्ट नात. तुमी चिंतचें स्वर्गाक बारी कश्ट जे म्हण. स्वर्गाक वचोंक कश्ट नात. स्वर्गाक वचोंक 7 मेटां. कितलीं मेटां? 100 मेटां. स्वर्गाक वचोंक 7 मेटां. खंय बरयल्यांत? मातेव सवांचेल 25 अध्याय वळमू आतां 5 7 मेटां जाय गी. ती मेटांचें नांवां जाय गी. हां कितें म्हळ्यार सगळ्यांक आशा आसा पळया पाद्राबाच्या निमती म्हणी सर्गाक वचोन जाता गे पळया म्हण. वय 7 मेटां. खंयची मेटां? हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें. हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पियोंक दिलें. हांव विणगो आसलो तुमी म्हाका न्हेसयलें. हांव पिडेंत आसलो तुमी म्हजी भेट केली. हांव एकसुरो आसलो परको आसलो तुमी म्हाका आसरो दिलो. हांव बंदेंत आसलो. जालें इतलींत मेटां. 7 मेटां. ताच्या उपरांत ना. ताच्या उपरांत येया तुमी सक्कडी संवसाराच्या सुरवेर्तान तुमकां करून दवरलें सर्गांत आसचें फ्लॅट नंबर 320 काणगे. प्रेज द लॉर्ड. बायबलांत आसा इतलेंत 7 मेटां. म्हळ्यार म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावाक तुवें कितें केलें की तें म्हाकाच तुमी केलें. तर सर्ग जोडूंक कश्ट गी सुलाभ गी. हां खाल एक मूठ तांदूळ चड गेल्यार जालें. सर्गाक चडले बरींत शीत उरता. तें शीत कोणाक दिल्यार जालें. फ्रिजांत 1-2 बोटली उदक आतां दवरा कोल्ड. कोण म्हणी येवन कोल्ड उदक सारतात. देवान म्हळां म्हज्या नांवान 1 शेळें उदक तुमी कोणाक दिल्यार. कितलें सुलाभ न्ही सर्गार वचोंक. हां तुमकां जायनातलें चुडीदार टायट जाल्यार दुसऱ्यांक दिया. हांव विणगो आसलो तुमी चुडीदार दिलें. प्रेज द लॉर्ड. हया पळया ल्हान ल्हान संगतीन आमी सर्ग जोड काणगे येत खंय पूण आमी ताचे विशीं चिंतूंक ना. आमी कालें कालें पुरा चिंतां सर्गार वचोचें जाल्यार कालें पुरा करीचें म्हणून. ना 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 बारी सुलाभ. कुंदापुरा वचोंक कश्ट. सर्गाक वचोंक कश्ट ना. बासार आनी एक तावन हांगा तावन उडपी गी हांगा तावन तेंगी बसोंक बारी कश्ट.
आतांच्या या पिढे धर्मान सरकार वचोंक कश्ट ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हळ्यार जेजू सो रितीनी आमचे थंय येता. दोन रिती आमकां कळीत आसात. एक पयले पटी आयिल्लो आनी एक दुसरे पटी येता. पूण मदगात 4 पटी वचोन येतात. 4 पटी आमी उगडापन ग्रंथांत अध्याय 3 ताणें सांगलां की हांव तुज्या काळजाच्या दारा लागीं बडोवन आसा. तुवें तें दार उक्तें केल्यार हांव तुजे भितर येता. तर मोगाशानो कितल्या जाणांनी आमचें दार बडोवंक ना. कितल्या जाणांनी भुकेन आमचें दार बडोवंक ना. कितल्या जाणांनी विणगे आसोन आमचें दार बडोवंक ना. कितल्या जाणांनी एकसुरें आसोन आमचें दार बडोवंक ना. ल्हानांतल्या ल्हानांक तुवें कितें केलें की तें म्हाकाच तुवें केलें. 4 पटी जेजूक आमी इन्कार केला. 4 पटी जेजूक विसरोवन आमी आमच्या मागण्यांत बुडोवन गेल्या. जेजू आमच्या दोळ्यांक दिसोवंक ना. तर जेजूक थंय आमी पळोवया. जेजू दुबळ्यां मदें आसा. जेजू गरजेवंतां मदें आसा. जेजू पिडेस्तां मदें आसा. जेजू आश्रमांनी आसा. त्या खातीर तो गर्दनाच्या गोठ्यान जल्मल्लो. रावळेरान ताणें जल्मोन येत आसलें. पूण रावळेरान जल्मलो जाल्यार आमकां तो मेळटो ना. गर्दनाच्या गोठ्यांत जल्मल्ल्यान तो आमकां मेळ्ळा. तर मोगाच्यान आमचे दोळे धांपया. जेजू आमचे मदगात या पवित्र येवकरिस्ताच्या रुपार आसा. तो आमकां जाणा. पूण आमी ताका जाणावंगी म्हणलें आमकांच आमी विसरून काण घेवया. आमचें नांव ताच्या ताळा हातार ताणें बरयलां. पूण जेजूचें नांव आमच्या काळजांत आमी बरोवन काण गेलांगी. जेजू म्हणटा तुमी उलो मारतना हांव तुमच्या लागींच आसा म्हणटा. पूण जेजून उलो मारतना ताच्या लागीं रावंक आमकां 7 दीस जालांगी. या आमच्या कामा निमती तो आमकां राखून रावला गी या आमी ताका राखून रावल्या. जेजू सरची आमच्या गरजांक मात्र आयल्यावंगी या ताची स्तुती करूंक आमी आयल्यावंगी. एवकरिस्तांताच्या सोमयान जेजू तुजेर बावार्थ बरवसो दवरून आपूण तळाक ही भुरगीं तुजे मुखार आयल्यान सोम्या. तुजे दैवीक काकुळतीन हांकां तूं अभिशेक कर म्हण हांव तुजे लागीं मागतां. आतां ह्या भुरग्यां पसत ह्या भुरग्यांच्या पिडे शिडे समस्या पसत आतां आमी मागोंक वता आसतना तुजे भलायकी, तुजें समाधान, तुजी कृपा, तुजें आशिर्वाद ह्या भुरग्यांक दी म्हण हांव तुजे लागीं मागतां. तर मोगाच्या भावान आनी भयणीनो सोमयान आमकां मोगान आपयला. जो कोण म्हजो पाटलाव करूंक आशेता तो आपलो कुरीस घेवन म्हज्या फाटल्यान येवन दी म्हूण सोमयान सांगलां. जें कितें तूं मागताय बोवाडतान तें तूं जोड घेताय म्हणलो बोवाडत तुजे थंय आसूं दी म्हणी सोमयान शिकयलां. तर सोमी आमकां गूण करता, सोमी आमकां कुरपेन भरता, सोमी आमकां भलायकेन भरता म्हणलो बावार्थ आमचे थंय आसूं दी. आमची सोर मागणी आतां कलतेपणान आमी सोमयाक समर्पण करून दिवंक. जे कोणाक दिंबी घालूंक जाता दिंबी घाला. जावं दिंबी घालूंक जायना जाल्यार तुमच्या जाग्यार तूं बसा. सोमयाक संपूर्ण रितीन आतां आमकांच आमी समर्पण करून दिवया. जेजू खंडीत आमचे मदगात आसा ह्या येवकरिस्ता मुखांतर. आतां आमी भलायके पसत मागता आसतना, सोमयाच्या कुरपे पसत मागता आसतना, सोमयाच्या आशिर्वादा पसत मागता आसतना तो सोमी आमकां आपणून दी. उलया सोमया कडेन, कोणा कोणा कडेन की आमी आमच्या पिडे विशीं, आमच्या समस्या विशीं आमी सांगलां.
कोणा कोणा कडेगी आमी दुखांकडे येयले आमत आज तुका सुटका दिवन सो जेसू आज तुका भलायकेन बरसो सच्चो समय जेसू आज तुका काकुळतेन बरसो तस्सो जेसू अळे तुज्या मुखार तुका दैवीक सक्तीन बरोवंक आशिर्वादान बरोवंक तो तुका आपयते आसा ताच्या उळ्याक पाळो ती उलया सोम्या कडेन जें कितें मागणें मागोवंक आमी आपूण शेताक आयल्या तें सगळें सोम्या लागीं मागया आमच्या घरच्या सोर सांद्यां बसत तांचें नांव काण तुमच्या घरांत कितले जाणां आसात गे तांचें नांव सोम्याक सांगा वय जेजू कळीत आसा तें पूण आमी ताची भुरगीं जावन आमी सोम्या लागीं सांगया म्हज्या गांवाक तूं आशिर्वादीत कर म्हज्या बायलेक तूं आशिर्वादीत कर म्हज्या भुरग्यांक तूं अभिशेकान भर परगवांत आसतल्या म्हज्या घरच्यांक तूं राख सांबाळ म्हूण मागया सांग पुरो म्हज्या कुटुंबांत एक ना एक पिडेंत वळवळची म्हज्या कुटुंबाचे सांदे म्हज्या कुटुंबांत आसात जावं पुरो ती म्हजी आवय जावं पुरो ती म्हजी भयण जावं पुरो म्हजो भाव जावं पुरो म्हजो घरकार न्हू Eucaristia sumiantes. Já पवित्र करगार दान स्तुती महिमा देवन या भुरग्यां पासत या घडये मागता आसतना सुमियांचेस या भुरग्यांक तूं काकुळतीन भर आशिर्वादान भर आनी दुकान तूं पुसून काड म्हूण तुजे लागीं मागता नाना रितीच्या टेन्शनाक वळख जावन नाना रितीच्या समस्याक वळख जावन ती सगळी तुज्या पांयां तळा आसायल्यांत दुखां गळोवन तुजे लागीं ती मागते आसा सोम्या तुज्या काकुळतीन तांकां भर आशिर्वादान भर दैवीक आशिर्वादांचे देवाशंकर म्हणून तुजे लागीं मागता कृपा आशिर्वाद या भुरग्यांचेर या भुरग्यांच्या घराण्याचेर कोणा पासत या भुरग्यांनी मागलांगी तांचे थंय देवर येवं दी सोम्या तुज्या पांयां तळावन समर्पिता आंगासच्या सोर पिडेस्तांक एक ना एक पिडेन तांची जिणी दुखा बरी जाल्या बरोवसो सांचे बरी तांची पिडा तांकां करते आसा सोमया तुका असाध्य जाल्लें कितेंच ना जेजू तांकां आपड भलायकेन बर समाधानान बर हिरणाच्या समस्यांत बळग जाल्लीं भुरगीं हांगा आसात बऱ्या कामाक मागोवंक आयिल्लीं भुरगीं हांगा आसात जिणिया संगातींनी पसोत मागोवंक आयिल्लीं हांगा आसात भुरग्यांच्या देण्या पसोत मागोवंक आयिल्लीं हांगा आसात कुटुंबाचे वितांत समाधान होगडाविल्लीं पती पतीण हांगा आसूंक पुरो सोम्यांची बरें एक काम मेळच्या पसोत आज आपल्या भुरग्यां पसोती मागता सांग पुरो पर गांवांत वावुरचेल्या भुरग्यां पसोत मागोवंक आयिल्लीं हांगा आसात सांग पुरो सोम्या ह्या संवसारार विस्तारून वयचे कोरोना पिडा ती नव्या रुपार आज आमकां कंतिश्ट केलां आसतना सोम्या तुका असाध्य जाल्लें कितेंच ना ती पिडा आमचे तान पयस कर एक्सिडेंटाक वळख जावन कुडीर ती दूख थांबानासतना वळवळची आमच्या मदें आसात सुजू तांची ती दूख तूं काण उडय तकली पडापड निरंतरी पेंगटाचे दूख निरंतरी एसिडिटीक लागून वळवळची आसात सोम्या तांकां तूं ह्या घडये आपड म्हण हांव तुजे लागीं मागतां राती सारकी न्हीद पडनासतना वळवळची साबार जाणां आसा सोम्या तांकां तूं आपड म्हण मागता गांठी दूख पांयाचे दूख हातांत दूख काळजांत हृदयांत
नाना रितीची दूख भोगतल्यांक मोतीची इजा भोगतल्यांक सोम्या तूं आपड आनी अभिशेकान बर म्हूण तुजे लागीं मागता. तर मोगाच्यान आमची सकड मागणी आमचे दोनी हात वयर उबारून सोम्याक आमी समर्पीत करया. कित्याक आमकां असाध्य म्हूण भोगता आमी आमच्या प्रयत्नाच्या अक्रेक येवन पावल्या. निराशपण आमचेर रेबोड घाला. तर सोम्याक आमकांच आमी समर्पीत करया आनी ताची स्तुती करया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वदेवरा सज्जदेव तुझ्या पवित्र नावा करगार दान स्तुती महिमा देवन अंगा जमलेल्या सर तुझ्या भुरग्यांचेर तुझ्या आशीर्वाद दित असताना सर पिडा सर सैतानाच्या बंदडे बनपास माट मंत्राची सखत सोम्या या भुरग्यांत तू पयस कर म्हणून मागता. या भुरग्यांच्या कुडी राशीर एक पिडा पायातावन तळापर्यंत माथ्यापर्यंत सोम्या जेजू तांकां आशीर्वादीत कर. अभिषेकान बर तुझे गायल्ले हात तांकां या घडये आपणून दी म्हणून मागता. सर पिडेतावन सर अनवरातावन या भुरग्यांक राखून वर म्हणून तुजे लागीं मागता. सर मोस्त्राचे दोळे या भुरग्यांक तावन पयस जावन दी. या भुरग्यांनी करचे हर एक काम सोम्या तूं आशीर्वादीत कर. आमचे घर घराणे सोम्या तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सो कृपेन बर म्हणून तुजे लागीं मागता. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सर पदवीधर आसा सज्जदेव इस्कालाक वेच्या हर एका भुरग्यांक जाय असले गिन्यान समाधान भलायकी तूं तांकां लाभय म्हणून मागता. तांचे शिकापतीन शिकता आसतना सोम्या तांकां आशीर्वादान बर म्हणून मागता. या भुरग्यांनी तुज्या पांयां तळा दवरले हर एक ते सामा या घडये तुका हांव समर्पिता. सोम्या तुका असाध्य जाल्लें कितेंच ना. या भुरग्यांचो भावार्थ तुवें पळयलाय. हांकां आशीर्वादीत कर. अभिषेकान बर कृपेन बर म्हणून तुजे लागीं मागता. आमेन आमेन आमेन. सर पदवीधर आसोसाच्या देवा दी तुझे आशीर्वाद या भुरग्यांक. या भुरग्यांचें गाराणें तूं आशीर्वादीत कर. या भुरग्यांनी उपयोग करचो उजो उदाक सेवचें वारें तूं आशीर्वादान बर. या भुरग्यांनी जेवचें घर तूं आशीर्वादान बर. तांकां तुवें दिल्लें तोट गादे जानवरां काम करचो जागो हांच्या हाताखाल काम करचें हर एकले आशीर्वादीत जावं दी. त्या भुंयचेर काडचें बेळें तूं आशीर्वादीत कर. ह्या भुरग्यांची तोटां तूं आशीर्वादीत कर. हांचें बिझनेस अभिषेकान बर. जेजू ह्या भुरग्यांनी कोणाचें नांव काण ह्या आराधनांत मागलांगी तांकां तूं आशीर्वादीत कर. आनी विशेश रितीन ह्या भुरग्यांच्या कुटुंबांत आसच्या एका पिडेस्तांक तूं आपड. तुझे गायल्ले हात तांकां आपडून दित जेजू. ह्या भुरग्यांचें घर घराणें सोर माट मंत्राच्या अंतकाराच्या सक्तेतावन पयस दवरचें तुज्या देवदूतांक तें घराणें घर राखून व्हरूंक आदेश दी म्हूण मागता. संवसारार विस्तारलेली कोरोना पिडा आमचे ताम तूं काण नोडय म्हूण मागता. सोम्या तुज्या आशीर्वादान या भुरग्यांक बर म्हण मागता. स्वीकार करा सोम्याचें तें आशीर्वाद तुमचेर तुमच्या भुरग्यांचेर तुमच्या कामाचेर तुमी कोणा पासत मागलांगी तांचेर. Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah.